गोयांत 8 ते 9 मार्च मेरेन दीस ढगाळ वातावरण आसतले. ताका लागून कांय वाठारांनी आडवेलेल्या पावसाची शक्यताय आसा, अशी शिटकावणी हवामान विभागाचे शास्त्रज्ञ एम राहुल हाणें शेनवारा दिली. ह्या दमट वातावरण तशेंच आडवेल्ल्या पावसाक लागून काजू आंब्याचे पिकांची व्हड लुकसाणी जावपाची शक्यता आसा. सध्या बंगालच्या उपदर्यांत हवेच्या उण्याक दबावाचो पट्टो निर्माण जाला. फुडल्या 2 दिसांत हो पट्टो तामिळनाडूच्या दर्यादेगेर पावपाची शक्यताय आसा. ताका लागून गोंय आनी महाराष्ट्रांत पावसाची दाट शक्यताय आसा, अशें हवामान विभागान सांगलें.